वी फॉर फातोर्दा हाचे आसऱ्याकाला फातोर्दा गांवांगांवान रिक्रिएशन सेंटर्स तयार जाल्ले आसा, कम्युनिटी सेंटर्स तयार जाल्ले आसा. तातूंतले हें एक चंद्रवाडा हांगासर ह्या भुरग्यांक खेळपाक ग्रावंड, फुटबॉल खेळपाक जाता, बॅडमिंटन खेळपाक जाता, क्रिकेट खेळपाक जाता. आनी सायडीन आसा तांच्या व्हडल्यां खातीर जीम, आनी ताज्या सायडीन आसा वॉकिंग ट्रॅक. म्हणजे जो भुरगो व्यायाम करतलो, खेळटलो, तो भलायकेनूय बरो उरतलो. हाकाच लागून आमी म्हणटात वी फॉर फातोर्दा. चलया फुडें, चल या फुडें. वोट फॉर विजय सरदेसाई, वोट फॉर कोकोनट.